आयज तुमी इन सपोर्ट ऑफ रितेशाच्या आयला कितें सांगूंक सोदता? एक पयल्यार एक फोंड्याची ऊब म्हणटा ती सगळ्याक पावलेली आसा इलेक्शनाची. ज्या तरेन मेयो आनी पणजेन सुद्दां भारतीय जनता पार्टीचे रितेश बाब उमेदवार आसा आनी उमेदवार म्हणजे फुडले फोंड्याचे आमदार आसा हे कळटा. ज्या तरेन तेज्या वांगडा लोक आसा, ज्या तरेन आमी मतदारसंघान तेंच्या फिरल्या आनी फिरतकूच असो एक प्रतिसाद मेळटा लोकांचो की तेंचे वडिलांचे तांकां म्हणजे खूब जाणांचो एक पाठिंबो हे आसा ताका तेंच्यांनी केल्लेले कार्याची लोकांक देख आसा. आनी त्या खातीर म्हाका दिसता परत एक फावट मोठ्या मताधिक्यान रितेश बाब असेंब्लीन धाडपाक सगळ्यान फोंड्याकार सज्ज जाल्लेले आहा. रितेश, ऑलमोस्ट 9 days जाले तुमी बायपोल इलेक्शन फोंडा प्रचार करता. कितें सांगपाचें दिसता? ना, आमी आतां 9 दीस जाले आनी आमी फोंड्या सिटी आनी आतां आज आमी पंचायतीन आसा. आज आमी कोपरवाडा सकाळीं आमी केळबाय हे 2 पार्ट आतां हो एक पार्ट आमचो कंप्लीट जालो. सो प्रतिसाद दिसान दीस वाडत आसा आनी हो सीट म्हाका आमी 100% हो फोंडा मतदारसंघ आमी खूब मतान जिखतले हे. आनी आमचे सगळे कार्यकर्ते आमचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत तशेंच आमचे अध्यक्ष श्री रामू नायक सर आनी सगळे बाकी सगळे लिडर हांगा येता, आमकां वावुरता. आमी एक फॅमिलीशी हांगा वावुरता सगळे. आनी आज सुद्दां आमचे खूब पणजेच्यान मडगांवच्यान आमी सगळे कार्यकर्ते आमचे वेल विशर्स सगळे हांगा येता आमकां हेल्प करपाक. आमकां मोटिवेशन एक आमकां मेळटा जेन्ना सगळे आमचे कार्यकर्ते हांगा वावुरता. आनी म्हाका दिसता की जे कार्य ऑनरेबल आमचे CM डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी फोंड्या खातीर तेणे पयलें म्हळ्यार आमचे सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आसा ते तेणे डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल केले. सो हेतूंतल्यान आमकां इन्फ्रास्ट्रक्चर अपग्रेड जातलो. डॉक्टर्स बरे सुपर स्पेशलिटी हांगा जातले, बरे डॉक्टर्स हांगा आनी स्पेशलिस्ट डॉक्टर्स हांगा येतले. आनी म्हाका दिसता फोंड्या लोकांक हे खूब हेल्प जातले. आनी बाकीचे जे कार्य आसा काम आसा ते म्हाजे वडील स्वर्गवासी रवी नायक सर हेनी जे प्रोजेक्ट्स आमी तेणी केल्ले ते थोडे आमी उद्घाटन केले. थोड्याचें काम आतां लास्ट स्टेजीर आसा, वर्क ऑर्डर जाला. ते सुद्दां आमचें काम आतां हे 8 म्हयनो आसा हेजे भितर आमकां ते स्टार्ट करपाक जाय. आनी थोडे कंप्लिशन येतले, थोडे स्टार्ट जातले. सो आमकां हे 8 म्हयने आनी हांव आसा. सो हांव लोकां कडेन मागता की आमी सरकारान आसा आनी ऑपोजिशन येवन हांगा कांयच करपाक शकना. आनी म्हणून लोकांनी विचार करून म्हाका दिसता आनी विचार केला लोकांनी की ह्या 9 एप्रिलाक हे भारतीय जनता पार्टीक म्हाका निवडून हाडटले, खूब मतांनी निवडून हाडटले अशें म्हाका दिसता. डोर टू डोर वयताना तुमकां खुबशे ग्रिवियन्स आयकपाक येयले आसतले. कितें सांगूंक सोदता ते ग्रिवियन्स? ना, डोर टू डोर आमी ग्रिवियन्स वता तेन्ना म्हाका आमचें कार्य डॉक्टर प्रमोद सावंताचें कार्य इतलें कार्य आसा, म्हाजे वडिलाचें हांगा कार्य आसा. सो लोक आमकां वेलकम करता, लोक आमकां सांगता की तुमी फुडें चला, आमी तुमच्या फाटल्यान आसा. तुमी जे कार्य केलां सरकारान आनी म्हाज्या वडिलान ते लोकांक सगळे याद आसा. लोक सगळे म्हणटा आनी आमचें काम चालू आसा. आनी आमचें चालू आसतना लोकांक दिसता आमचे सगळे पेपर न्यूजपेपर आमचे सगळे जे आमी काम करता ते लोकांक दिसता. तुमचे ओपोनंट सुद्दां रात दीस एक करून प्रचार करता. कितें सांगपाचें दिसता? ना, ते सगळ्याक आतां ते रावला इलेक्शनाक, सो ते प्रचार करतले. हांव म्हाजो प्रचार आमच्या जोरान चालू आसा आनी हांव 2 फावटी चेअरपर्सन आसा फोंड्याचो. हांव एज कावन्सिलर आसा. सो म्हाका चड एक्सपिरियन्स आसा आनी हांवें लोकां खातीर खूब म्हाज्या वॉर्डान आनी फोंड्या खातीर सुद्दां एज अ चेअरपर्सन खूब आमी काम केलें. म्हाजे फावंडेशन स्टोन म्हाजे पाटेचेर सगळीं नांवां आसा. सो लोक पळोवपाक शकता म्हाजें कार्य आमी कंपेर करा तेणी कितें काम केलां आनी म्हाजें जें काम एज अ चेअरपर्सन. सो हांव एडमिनिस्ट्रेशन हांवें चलयलां आनी हांव PS कॉलेजीस सुद्दां चेअरपर्सन. पयलीं हांव 14 वर्सां सेक्रेटरी आशिल्लो आनी हांगा ते 2,500 भुरगीं शिकता. आमचे कडेन फार्मासी कॉलेज आसा, MSc BSc B.Ed कॉलेज, हायर सेकंडरी, तशेंच स्कील डेव्हलपमेंटाचें एक आमचें कॉलेज आसा जे MOU आमी सायन केला विथ टाटा. सो हे सगळे हांव आतां अध्यक्ष आतां हांव ते चलयता आनी प्लस मुन्सिपालिटीनी हांव कावन्सिलर आसा. सो म्हाका हे सगळें एडमिनिस्ट्रेशन हे सगळें खबर आसा. सो तुमी विचारपाक जाय की ऑपोजीट जे आसा तेंचे कितें एक्सपिरियन्स आसा जे म्हाका पॉलिटिकली आसा आनी एज्युकेशन फिल्डांनी हांव कार्यरत आसा. ओके, थँक्यू. तुमी उलयता? हांव उलयतां. एक्चुली आमी दारान भोंवताले. सो रितेश बाबाचो मतलब म्हणजे तेचो बिहेवियर आनी सगळ्यांक म्हणजे लोकांक खूब आवडलेलो आसा. आनी तांकां हांव फोंड्याकारांक आमी एक्चुली मडगांवच्यान हांगा स्पेशली रितेश बाबा खातीर आयल्या. आनी सगळे फोंड्याकारांक आनी म्हाजे जी
जितले कितें मित्र मंडळी जी आसा तांकां म्हणजे म्हाजो आनी सगळे फोंड्याकाराचो फूल सपोर्ट आसा आनी ते भरघोस मतांनी ते हे इलेक्शन जिखतले. कितें आसा आनी क्वेश्चन? खास करून आयज हांगा फोंड्या आयिल्ले आसा आमचे रितेश बाबाच्या प्रचाराक लागून. हांव तसो शुभम आनी आमचे गोवा क्षेत्रीय मराठा समाजाचे थोडे कार्यकर्ते आसा. तशेंच हांव सांगपाक सोदतां की रितेशाक आमी खूब मतांनी निवडून हाडटले. आमचे समाज गोवा क्षेत्रीय मराठा समाज तशें बाकीचे बहुजन समाज आहा हो आयज सगळो तेच्या फाटल्यान आसलेलो आसा आनी आमचें जें काम आसा तें लोकांक खबर आसा. आमी आयज वेगवेगळ्या वाठाराचेर हांगा भोंवल्ले आनी आमकां असो बरो प्रतिसाद गावल्लो आसा आनी आमकां तरी दिसता की आज तो खूब मतांनी निवडून येतलो, हेतून कांयच डावट ना. आनी हांव सांगपाक सोदतां तांकां बेस्ट ऑफ लक म्हणटा आनी आमी ह्यान फुडें जें इलेक्शन आहा तें सुरळीत जातलें आनी तो भरघोस मतांनी मतदान निवडून येतलो. कितके पार्ट कंप्लीट जालेले आसा? मॅक्झिमम घरात 35च्या वयर जाल्या, 45 पार्ट आसा. सो आतां आमचे पंचायतीन थोडे उरल्या ते आमी एक 5-6 दीस आसा ते कंप्लीट करतले. या थँक्यू.